नमस्कार तुमकां वॉयस फॉर गोय हातून आनी सद्या आमी आसात ती म्हटल्यार सीएमाच्या बंगल्या हांगासर आनी हांगासर येवपाचें कारणूय तशेंच आसा कारण म्हटल्यार चिंबलकार जे फाटले कितलेशेच दीस जाले 27 दीस जाले जो प्रोटेस्ट चालू आसा आनी हो प्रोटेस्ट फक्त तांचे चिंबल जे आसा हांगासर येवपी युनिटी मॉल जो आसा तो तांकां नाका आमच्या चिंबल हांगासर युनिटी मॉल येयल्लो आमकां नाका हो प्रकल्प आमकां नाकाच म्हणून तांच्यांनी जो एक नारो धरलेलो आसा ताचे खातीर ते थंयसर प्रोटेस्ट करतात आनी सद्या जर आमी पळयलें जाल्यार आमी सीएमाच्या बंगल्या कडेन आसा आनी सीएमान तांकां एश्युरन्स दिलेले की मंगळार म्हटल्यार फाटली जर आमी विकान पळयलो जाल्यार विधानसभा चालू आशिल्ली आनी विधानसभा वक्तार तेंच्यांनी सुद्दां म्हणजे प्रोटेस्ट जो आसा तो म्हणजे सीएमाक मेळपा खातीर असेंब्ली हांगासर सुद्दां व्हरपाचो प्रयत्न केलेलो पूण पुलिसांनी आपलो फोर्स लावन तांकां जो आसा तो अटल सेतू सकयलूच तांकां आडोवन दवरलेले आनी तांच्यांनी आपलो प्रोटेस्ट जो आसा तो कंटिन्यू चालू दवरलेलो आनी आतां सद्या जी आसा आमी सीएमाच्या बंगल्या कडेन आनी ताचें कारणूय तशेंच आसा की जेन्ना तांच्यांनी असेंब्ली टायमार प्रोटेस्ट केलेलो तेन्ना सीएमान तांकां रातच्या 12:30 वरांचेर येवन तांकां मेळून जी आसा ती तेंची भेट घेतली आनी तांकां समजून सांगलेलें की हो जो विशय आसा ताचेर आपूण लक्ष घालतलो आनी म्हणजे जे नॅशनल पार्टी आसा तांचे कडेन वचून मेळटलो तांचे कडल्यान म्हणजे जी आसा ती तुमचे खातीर सगळे आतां जर आमी पळयलें जाल्यार आमच्या फाटल्यान हे पळय तुमी चिंबलकार जे आसा ते सद्या सीएमाक मेळपाक वयतात. तुमकां कोण कोण मेळपाक वयता तुमी? हां हांव आसा एनएम राष्ट्र मेलिसा आसा अजय आसा तुकाराम आनी संदेश आनंद युरी येवपाचें आसलें ते आसा ते युरी बी आसा ते येवपाचें आसलें पूण मातशें कितें आसा कोणाचें तरी ऑपरेशन आसा दे आर आउट ऑफ विरेशूय आउट ऑफ कळयलां विरेश आसा ते ऑल्सो आउट ऑफ इंडिया. सगळे आम्ही आता सध्या पळयता फक्त गांवकारी कारण तितून एक तुमचे लॉयर एडवोकेट आसत म्हणजे आमकां गायड करतात. कितले 11:30 आपलं तुमकां आतां? 11:30. आता कोण मैं विलेजर मेरे अजय बाब हांव विलेजर हांव कितें सांगलां तुमकां कितें आश्वासन दिलें तशें आश्वासन तुमकां दिल्लें येवन मेळा म्हणून कितें तुमकां पॉझिटिव्ह न्यूज मेळटली अशें तुमकां होप आसा तुमकां? तर तुमकां तो स्क्रॅपूच जावपाक जाय. सो दोन्ही प्रोजेक्ट तुमचे उरले आनी कितें समज जर सीएमान सांगलें तुमी आयचेर स्क्रॅपूच करा म्हणून तो एकूच डिमांड चालू राखू जितले पहिले तितलेच गेला बाकी बाहेर
बाबा साठी ना अभी वो चले गए खत्म आमदार बोल खत्म आतां आमी पळयलें की चिंबलकार जे आसा ते सध्या सीएमाक मेळपा खातीर सीएमाच्या बंगल्यार पावल्यात आनी तांचो एकूच म्हणजे डिमांड आसा तो म्हटल्यार हो जो युनिटी मॉल आसा तो स्क्रॅप करपाचो आनी आमकां कसलें सजेशन जरी दिलें जाल्यार आमी कसलीच सजेशनां आयकचें ना. आमचो एकूच डिमांड आसा तो म्हटल्यार हो जो युनिटी मॉल आसा तो स्क्रॅप जावचो. तशेंच सीएमान तांकां 5 जाणांक आपयल्यात. त्याच प्रमाणे जर आमी पळयलें जाल्यार सीएमाच्या बंगल्यार सध्या आतां जे चिंबलकार आसात ते 5 जाण आनी तांचो लॉयर जो आसा ते मेळून सगळे लोक जे आसा ते सध्या सीएमाक मेळपा खातीर सीएमाच्या बंगल्यार आयल्यात. जाल्यार फुडले अपडेटां खातीर पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोवा. भायर येयले म्हणून तांकां कितें पॉझिटीव रिप्लाय मेळटलो कितें तांकां आन्सर मेळटलो ते आमी पळयलें.